बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे मागानी तुम्ही घेतल्यात बसायले सोम्या तुवे मागानी तुम्ही घेतल्यात बसायले सोम्या तुवे घेऊन आयल्या हेरिते हात धाड आमकां तुजे कृपे सवे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे कष्टोचाक वजन वावोचाक लागी आपयले तुवे कष्टोचाक वजन वावोचाक लागी आपयले तुवे कर हडू तर वजन आमचे दी सर्व लोकाक जिवीत नोवे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे
आयसो सोम्यान केलो संतोष उल्हासान आमी पावसो संभ्रम ओडा दाबाजेसो आमच्या पिरगजेच्या व्हडल्या फेस्तासो आदल्या वर्सा बाळक जेजूक समर्पिल्ल्या या कोपेलाचो बंगारोत्सव आमी व्हडा दाबाजेन आचरसिलो. ह्या उपरांत एक कोपेल आमच्या आदल्या गवळी बाप आदीक मोनादीक लुईस पाऊल सोजान अधिकृत जावन ही एक पिरगज जावन परगट केले. अशें आसता ह्या वर्सा आमचे हे फेस्त कोपेलाचे न्हय बागार उळिया पिरगजीचे व्हडले फेस्त जावन आसा. ह्या फुडें आमी एक पिरगज कुटुंब आनी आज आमी सर पिरगजगारां सांगाता मेळून बाळक जेजूक मान करूंक आनी ताज्या मुखांत आमकां मेळलेल्या सर कुरपे बेसावांक आमी धन्या देवाक अर्घ दिवंक हे पवित्र एवकारिस्ताचे बळिदान भेटोवंक सांगाता मेळ्ळ्या. क्रिस्ताच्या मेटांनी भावार्थाच्या वाटेन म्हणल्या संदेशाकाल आयची देवस्तुती आमकां उलो दिता. प्रत्येक जावन आमच्या दियेसीचे युवजनाक समर्पिल्ल्या ह्या वर्सा सर युवजनाक हो एक प्रत्येक उलो जावन आसा. क्रिस्तान आमकां शिकयल्या आनी जियेल्ल्या वांजेलाच्या वाटेन आमी सोडून आमच्या बावतिजमान आमकां मेळलेलो भावार्थ दिसपट्टे जियोंकू आयचे फेस्त आमकां प्रेरण जावन ही वाडोवन येवची दियेसीसेंतली ल्हान पिरगज तरी हांगासर वस्ती करतल्यांचो भावार्थ जिवाल जावन आसा. कश्टा दुखांत विघ्ना अनवरान देवाचेर आमी भावार्थ दवरला आनी त्याच देवान आमकां राखून सांबाळून व्हेला. मुखल्या दिसांनी हो आमचो भावार्थ आनीकी घट आनी क्रियाल जायशे त्याच आमच्या पात्रोन बाळक जेजू कडेन आमी ह्या मिसाच्या बळिदाना वेली मागया. तशेंच आज आमी प्रत्येक तरान मागया आदी तावन आज म्हणसर सेवा दिल्ल्या कोवेंताच्या सर कापोचीन बापांचो देवादीन बाप आपोलनारिस्तावन प्रस्तुत विगार जावन सेवा दिवच्या बाप जेराल्ड लोबो आनी पारंगीपेट कोवेंताच्या सर याजकां पासत आमी मागया. तशेंच ह्या बागी दिसा आमी प्रत्येक जावन मागता आमकां कुमक केल्ल्या सर दानी पासत तांच्या उदार मनान हांगासर हो सांको बांदूंक आमकां फावो जाला. देवाक आमी अर्घ दिता आसतना ह्या सर उदार मनाच्या तोच देव बेसावांनी बरो म्हूण मागया. उबे रावन प्रवेश गीत गावया. तुझे
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पावुरवळ्या या नव्या फिरगजेचें पयलें व्हडलें फेस्त संभ्रमच्याक ह्या बाळोक जेजूक समर्पण दिल्या देव मंदिरांत आमी सांगता आयल्या. ह्या संदर्भी फाटल्या ह्या वर्सा खातीर मात्र न्ही आसता, फाटल्या सुमार 50 वर्सांनी हांगासर भावार्थ रुथा जाला हाचो सगळ्याचो उडास काडून देवा कर्गां जावन हें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरता. आमच्या दियेसीजेंत आमी येदोळस आयकल्ल्या प्रमाणे हें वर्स युवा जाणांक समर्पिलां आसता. क्रिस्ताच्या मेटा आनी भावार्थाच्या वाटेन आमी सर्वांनी आनी विशेष करून ह्या वर्सा आमी मागता आमच्या युवा जाणांनी फुडें वेचाक आनी जैताच्या त्या गहंताक आमच्या युवा जाणांनी पावच्याक ह्या संदर्भी सर्व आमच्या युवा जाणां बसोती आमी प्रत्येक तरान मागया. भावार्थ आमकां देवान दिलें एक वर्तें देणें, आमच्या पवित्र स्नानांतावन आराम करून येदोळ पर्यंत ह्याच भावार्थांत त्याचो सम्यान आमकां मुखार चलयलां. भावार्थाच्या वाटेन आमी फुडें येवचें केलां. ह्या खातीर देवा कर्गां दिवन आयचें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. आनी हें पवित्र बलिदान भेटोवंक फुडें सरतना आमचें उणेपण, आमच्यो चुकी आनी पातकां वळखून घेवन देवातावन आनी एकामेकातावन आमच्या सर्व पातकांचें आतां बोगसाणें मागया. आमची पातकां वळखून घेवन आमी सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवदा देवाक मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो आपरान, हो म्हजो आपरान. तुजें सदां संवकार मदयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं मनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Krista
प्रार्थुया. बापा, तुजेर आसा आमचो सगळो विश्वास. तुजें कुटाम राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. पहिले वसाप इजया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसाप. उज्जियाराच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सरेस्पराक एका उंच शिवासनार बसलेलो पळयलो. ताच्या नेस्ताच्या सोग्यान मंदीर भरलें. ताचे वयर आसले सेराफीम हांकां जन एकल्याक 6 पाकटे आसले. ते एकामेकाक अशें म्हणटाले, पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर देव. सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. तांचे बबेच्या आवाजान दारवांत हल्ले आनी मंदिरांत दुवर भरलो. तेन्ना हांवें म्हणलें, हाय मुजे कटा, म्हजो नाच जालो मू, कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेता आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबरांच्या सर्वेस्पराक पळयला. तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी आयलो. चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन मुजेशी उबून आयलो. ताणें तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, हो तुज्या वंटाक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुज्या पाताक बोगसाला. तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें, हांव कोणाक धाडूं, आमच्या पासत कोण वेतलो. हांवें जाप दिली, आबले, हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. देवाचे उतारे. परगटलेले परी
हांवें परगटलेले आनी थंयच तुमी सतमानल्यात. दुसरे वसाक साम पावलोन कोरीत घरां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसाक. भावा भयणीनो, हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासाक हाडटां. ती तुमीच मानून घेतली आनी तातूंत तुमी आतांय स्थिर आसात. हांवें परगट केल्ल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जडटल्यात. नात जाल्यार तुमचो भोवाट निर्फळ जातलो. हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिलो तो संदेश हो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो, ताका नकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवन जालो. केफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टी पडलो. तांचे मदले 16 जण अजून पर्यंत जिवन आसात, पूण थोडे मन पावल्यात. उपरांत तो जाकोबा दिश्टी पडलो आनी त्या नंतर समेस्त धर्मदूतांक. शेवटी म्हयने भरती जायनासतना जल्मल्ल्या बरी म्हाकाय तो दिश्टी पडलो. धर्मदूतां मदें हांव कनिश्ट धर्मदूत म्हणलें नांव लेगून म्हाका फावो न्हय, कित्याक देवाचे पवित्र सभेक हांवें दख दिल्या. तरी हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार ते देवाचे कृपे वरवीं. ताणें दिल्ली ती कृपा म्हजे ते निर्फळ जावंक ना. निजाकी सांगचें जाल्यार तांचे सक्ता प्रास चड मिणातेन हांव वावरलां. हांव जावं ते जावं आमी सकट परगट करता ते एकच आनी तुमी सतमनलाय तेंच. देवाचे उतर हें. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. एक दीस गेनेझारेत सरोवराचे तडीसरसी जेजू उबो आसतना देवाचें उतार आयकुचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडतालो. तवळ सरोवराचे तडीक लागल्ल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्यो. पागी दोनींतले देंवोन आपली जाणां धुतले. तांतले एक दोणीर सोडोवन ती सिमांची दोन थोडे तावन चिक्केसे मुखार सुटोवन रावंक ताणें ताका सांगलें. उपरांत बसून दोनीर
तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. ताणें उलोवन जातास सिमांक सांगलें, 2 गूंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देंवया. तवळ सिमांव म्हणालो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कश्टल्या, पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देंवयतां. जाळां उडयलींच मासलेची एक व्हडली रास जाळाक सांपडली आनी जाळां पिंजोवंक लागलीं. तवळ दुसरे दोणेंत आसल्या आपल्या संगात्यांनी येवन आपणाक कुमो करीशें तांकां हात भाशेन ताणें आपयलें. ते आयले आनी संगाता मेळोन दोनींनी तांणी मासली भरली इतली की दोनी बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन सिमांव पेद्रो जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सोदशिल्लो पयस सर सोम्या, हांव एक पातकी मनीस. तांणी धरलेले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे संगाती समेस्त विचमीत जाल्ले. तेच परी सिमांवचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदावाचे पूत जाकोब आनी जुआंव विचमीत जाल्ले. तवळ जेजू सिमांक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशाक पागतलोय. दोनी तडीक हाडटस सक्कडी सांडून ते जेजूचे पाटलाव करून गेले. देवाचे शुभ वर्तमान हे. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, फ्रांसांत एक पावटी पवित्र होस्तून कुमगारांत जेजू दिश्टीक पडली एक खबर जाली. लोकां मदीं इतली खबर जाली, ती खबर रायाकी वचून पावली आनी तो वळसो राय लुईस नोवो. आनी ह्या रायाक कोणे एकल्यान सांगलें, तुंय वचून हें व्हरतें घडीत पळोवन ये, पवित्र कुमगारांत जेजू दिश्टीक पडला म्हणून. आनी तो वळ राय लुईस नोवो म्हणा लागलो, आज पांचांवची बावार्थ नातल्ल्यांक आनी तांकां ती गरज आसूंक पुरो, पूण म्हाका बावार्थ आसा आनी देखून म्हाका अजापां गरज नात. हांव दोळे धांपूट जाल्यारय पवित्र कुमगारांत देवाक पळोवंक शकता म्हणा लागलो. बावार्थाचें एक उत्तीम निदर्शन ह्या रायान प्रदर्शीत केलें. मोगाच्या भाव भयणींनो, आज आमी ह्या पावुरवळ्या बाळूक जेजूक समर्पण दिल्या ह्या फिरगजेचें व्हडलें फेस्त आनी पयलें फेस्त संभ्रमत आसतना क्रिस्ताच्या मेटांनी बावार्थाच्या वाटेन म्हणलो संदेश आनी विशेश करून आमच्या युवा जाणांक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून हो नियाळ आज आमी करता. बाबार्थ म्हणलो न्ही फकत युवा जाणांक मात्र, बगर आमकां हरी एकल्याक. आनी हांगासर आमी 1000 जाल्यां पैकी चडीत आमी वडा आसा, युवा जण भोव थोडेच आसात. पूण बाबार्थ म्हणलो हरी एकल्याक आनी आमी हरी एकल्यांनी क्रिस्ताच्या मेटांनी बाबार्थांत फुडें वचोंक जाय म्हणलो थोडो संदेश ह्या फेस्ता वेळा आमी आमच्या जिबिताक घेवचो. पयल्यान पयलें बाबार्थ म्हळ्यार कितें गे म्हणून कातोलीक पवित्र सभेचे दोतोर बाबार्था विशयांत उल्लेख अशें म्हणटा. बाबार्थ म्हळ्यार आपणाकच उगडापो केल्ल्या आनी आपणाकच आमकां ओपसून दिल्ल्या देवाक आमी मनशान दिवची जबाब जावन आसा. देवान आमकां आपणाकच उगडापो केला आनी ताच्या पुता मुखार आमकांच ताकाच आमकां ताणें दिलां आनी ताका आमची प्रतिक्रिया आमी आमकांच देवाक दिवची. आनी हो जावन आसा बाबार्थ म्हणटा कातोलीक पवित्र सभेचे दोतोन. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत पत्रकर्ता म्हणटा बाबार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसा त्या संगतीचो तारो आनी आमकां दिसानांत त्या संगती विशयांत आमकां आसची खात्री. बाबार्थाच्यो संगती आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक मेळनात, ह्या आमच्या कानांनी आयकोंक मेळनात, ह्या कितें आमी पंचेंद्रिया म्हणटा सेन्सस म्हणटा ताका ते लागू जायनात. ताच्या भायर आशिल्ल्यो संगती आमी पातयेवच्योच बाबार्थ म्हणून हेब्रेवांक बरयलो पत्रकार म्हणटा. 2012 इसवी पापसाहेबान पवित्र सभेंत बाबार्थाचें वर्स म्हूण परगट केल्लें आनी ह्या संदर्भार तो वर्सो पापसाहेब बेनेडिक्ट 16व्यान बाबार्थाचो दारवटो म्हणून एक अपोस्तोलीक पत्र परगट केल्लें.
आनी ह्या पत्रांत पापसाहेब बावार्था विशयान उल्लेख करून म्हणटा बावार्थ म्हळ्यार सोम्या संगी आनी सोम्या थंय जियेवंक आमी घरची विसवण सोम्या संगी आनी सोम्या थंय जियेवंक आमी घरची विसवण आनी ही विसवण आमच्या पवित्र स्नानानंतच जाल्या आनी पवित्र पुस्तक मुखार दवरन आनी पवित्र सभेची चरित्रां मुखार दवरन पापसाहेब कोणें सगळी ही विसवण विशेष तरान करून बावार्थाक एक उत्तीम देख जाल्यात म्हूण सांगता पयल्यान पयली अवंकार मोरी बडव्यान हीच बिहाडिल्ल्या दिसा मोरयेन संपूर्णपणान आपणाक देवाक समर्पण दिली देवाच्या कामाक समर्पण दिली हांव जावन आसा सोम्याची साकर म्हणून बाबार्थाची एक उत्तीम जाप तिणें दिली आनी तितलें मात्र न्ही सगळ्या जेजूच्या परगट जिवितांत मोरी जेजू सवे जेजू संगे आसली जेजू सवे ती समकाली आनी खुर्सामळी सयत त्या बाबार्थाची विशेष परगटणी तिच्या मुखांत जाली म्हणून पापसाहेब थंयसर उल्लेख करता ताच्या उपरांत जेजूचे 12 जाण अपोस्तल तांणी जेजू सवे जियेवचे निर्धार केलो थोडे अपोस्तल आयच्या सुवार्थेन आमी आयकल्या प्रमाणे पेद्रू आनी ताच्या सांगात्यांनी जेजूचो पाटलाव केलो तें एक मासलेचें अजाप जाल्लेंत जेजूचो पाटलाव केलो म्हणून आयची सुवार्थ आमकां सांगता ताच्या उपरांत धमदूत म्हणजे सुरविल्ल्या पवित्र सभेन धमदूतांनी कृत्यां पुस्तकान आमी वाचता सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत आसल्या जेजूच्या पाटलावदांची जिणी एक देखी बरीच जिणी ती अजून आमी उडासा करता आनी आयची आमची जिणी तशी जायची म्हणून आमचे प्रयत्न आमी करनत आसा बाबार्थाची उत्तीम देख त्या सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत क्रिस्तांवांनी दिल्ली जावन आसा ताच्या उपरांत पवित्र सभेच्या 2000 वर्सांच्या चरित्रेंत कितलेशे मार्तीर रक्तसाक्षी कितलेशे गोवळी सांत भक्त पवित्र सभेंत बाबार्थाची वाट समकाल्यात आनी जेजू सवे जेजू थंय जियेवन एका शेवटाक ते पावल्यात म्हणून पापसाहेब थंयसर उल्लेख करता आनी आखरेक पापसाहेबान उल्लेख करचे असंख्यात क्रिस्तांव लोक सगळ्या पवित्र सभेच्या चरित्रेंत आनी आयच्या ह्या घडये कितलोसो क्रिस्तांव लोक बाबार्थाक स्पंदन करतात बाबार्थ जिवन जियेतात सोम्या संगी सोम्या सवे जियेवन ताचें जिवन फुडें व्हरतात आनी आमचे विशांती पापसाहेब थंयसर उल्लेख करता आनी ह्या रितीर बाबार्थाची उत्तीम देख सगळ्या पवित्र सभेन आसा म्हणलें तो सांगता आमच्या बाबार्थाच्या वाडावळींत आनी परगटणेंत एक 3 हंत आमी सांगी येता पयलो हंत जावन आसा जल्मान बाबार्थी आमी सगळीं सडावत आमी आमच्या ल्हानपणारच पवित्र स्नान खाण घेवन आमी बाबार्थी म्हणून आमी म्हणटा आमी बाबार्थी म्हणूंक अभिमान पावता कित्याक आमची वडिलां बाबार्थी आमचो आजो आजी बाबार्थी आमची मालगाडी बाबार्थी आनी तांच्या कुटुंबा संततेन आमी आयल्या देखून आमी बाबार्थी म्हणून आमी म्हणटा आनी ह्याच खातीर बाबार्थाचें केंद्र इगर्ज एक टेंपल आमकां आमच्या पवित्र स्नानांतावन आमकां मोगाचें पवित्र स्नाना वेळार आमकां उखाल हाडल्लें आनी मरणा वेळारय आमकां इगर्जेक उखाल हाडटले आनी मोदें जायते फुडें आमी उखाल म्हणले बरी हाडल्लें आसा आयतारच्या मिसाक वच म्हणटाना वत्ता एक भोव कश्टांनी येवचेंय आसा उखाल हाडले बरी जावं करून आमचे भुरगीं आमची युवा जाणां आमचे वैश्य सांदे आयतारचे दोतोरनीक ह्या आयतारच्या शिकोवणेक वच म्हणटाना तांकां उखाल हाड म्हणले बरी हाडल्लेंय आसा आनी त्या रितीचो एक आमचो जल्मान बाबार्थी म्हूण आमी म्हणटा टांझानियांत वावरकरचो एक याजक म्हणटा टांझानियांत सुमार 60% क्रिस्तांव लोक पूण बाबार्थ भोव थोडो थंयसर क्रिस्तांव लोक इतलो आसा जाल्यार काजारां घडानात ह्या काजारां रेस्पेरानांत पूण कुटुंबा जिवीत आसा सांगाता जियेतात पूण बाबार्थी जिवन ना पवित्र सभेच्या त्या साक्रामेंताचें जिवन आपणावंक मुखार सरचे भोव थोडे आसात जावं करून आमच्याच विशयान उल्लेख केल्यार आमचो ह्या करावळी प्रदेशांतलो बाबार्थ 65 वर्सांचो आनी इतलो बाबार्थ आसो न्ही कोण एकलो याजक म्हणटलो हांवें एक सवाल विचारलें इस्टर वा पास्कां बेस्त म्हळ्यार कितें आनी जाम्यान तेकल्यान जबाब दिली भाऊशा पास्कां बेस्त म्हळ्यार जेजू जल्माल्लें फेस्त आसता म्हणा लागलो तितलो गुंडाळसो आमचो बाबार्थ पास्कां फेस्त जेजूच्या जल्माचें फेस्त म्हणचे तितलो बाबार्थ आमचो 85 वर्सांचो हें सगळ्यांत एक खंय एक अप्रूप घडीत तें दुसरो हांत आमचो बाबार्थ असो जावन आसा आमी सवयेन बाबार्थी आमकां संवय जाल्या आयतार आयलो म्हणटाना आमकां मिसाक वचाचेंच नाजाल्यार जायना मिसाक वेचें रेतेर वेचें मागण्याक वेचें आराधनाक वेचें हें सगळें आमी अप टू डेट परफेक्ट आमी आमकां एक दीस मीस कळ्ळ्यार जायना ती संवय जाल्या आनी देखून आमी सोमार आयलो म्हण सोमारा नोवेनाक वता मंगळारा रेतेरेक वता बुधवारा व्हडल्या बेस्ताक वता ब्रेस्तारा
आमी यात्रेक भयणाक घेता शुक्रार आराधनाक घेता सोनवारा कुमसाराक घेता आयतारा मिसा घेता सगळो हप्तोच आमकां हे सवय असो हो भावार्थ सवय असो हे सवय जाल्या आमकां वेळ आसा देखून आमी वेता आनी वचना जाल्यार ही आमकां जायना असल्या सवयेच्या भावार्थान एक पोट याजकान आयतारा दिसा एनावन्स केलें येवच्या आयतारा पवित्र सभेचें मरण आसा मरणाक येयचें म्हणून लोकांक जाप जालें पाद्री कालें म्हणटा येवच्या आयतारात यानी की एक हप्तो आसा येवच्या आयतारा पवित्र सभेचें मरण आसा म्हणून लोकांक बारी आतुराय देखून येवच्या आयतारा लोक सगळो आयलो प्रधान मिसाक याजकान सांगले प्रमाणे मिसाक येनातलो लोकय आयलो मिसाक कालें कोणाचें मौन पळयचें म्हणून पळयतना पाद्रेबान सांगलें सोमा मुखार पेट दवरल्या मरणाची पूण दांपून आसा लोकांनी चिंतलें भविश्या हें मौन कुसलां आसतलें एक हप्ते आदीं सांगलें न्ही पेट उक्ती करनात आज आमकां पळयोंक ना पूण मरणाची रीत मात्र आसा आनी मिसूर जालें मिसूर जावन वांजेर वचून जाताना शर्माव सांगता सुरवेर याजाक म्हणा लागलो तुमी सगळे पवित्र मरणाक आयल्यात न्ही मरण दांपलां पूण तुमकां एक अवकाश थोड्या घडयांक मात्र आतां पेट उक्ती करतात तुमी मरणाचेर एक दिश्ट घालयेत म्हणून आनी सगळ्यांनी येजे आतां लायनीर येवन मरणाचेर एक दिश्ट घालून वसाचे मागीर परत आमी पेट दामतले हांव आनी मागीर पवित्र सभेचें मौन करतले हांव म्हणून लोकांनी आतुरायेन येवंक धरलें पेट उक्ती केली पळयतना त्या पेट्यान असो एक आरसो मात्र आरसो हर एकल्यानी पळयलें आरसो आनी आरशांत आपलें तोंड पळयलें आनी गेले आनी उपरांत संदेश दिलो भविश्या संदेश तुमकां अर्थ जालो पवित्र सभा मेल्या लोकां आयतारा जायतो लोक मिसाक येता जाल्यार भावार्थ जिवो ना आनी देखून तिसरें अंत आसा पवित्र ह्या भावार्थाचें आनी तें जावन आसा जिवाळ भावार्थ जावं करो ते पयलो आमी जल्मान भावार्थी दुसरें आमी सवयेन भावार्थी तें गरज वय पूण ताच्या फाटल्यान एक जिवाळ भावार्थ ना जाल्यार आमचो भावार्थ आसोनी नातल्ले बरी आनी हे हो भावार्थ आमकां सताची जिणी जियोंक नितीची जिणी जियोंक मोगाची जिणी जियोंक शांती समाधानाची जिणी जियोंक सुदार सुनवरची जिणी जियोंक बक्षाण्याची जिणी जियोंक आमकां प्रेरीत करता आनी हो जावन आसा खरो भावार्थ जिवाळ भावार्थ सांगातास जल्मान आनी सवयेन भावार्थ तो सगळो अर्था बरी जाता जाल्यार जिवाळ भावार्था वरवीं देखूनच जेजून सांगचें तुमचो उजवाड संवसारा मुखार परजोळून दी ते तुमचे बऱ्यो करण्यो पळयोवन दी आनी देवाक सर्गी आसच्या म्हज्या बापाक महिमा दिवन दीत म्हणून आनी हो भावार्थ उजवाडाक सरी केल्लो पवित्र पुस्तकांनी आमी पळयता पवित्र सभेच्या आचरणांनी आमी पळयता आनी देखून आमकां पवित्र स्नान दिता आसतना पास्काच्या वातींतोन पेटयली एक वात एक उजवाड आमच्या वडिलांच्या हातीन दिल्लो ह्या पदोर मदनच्या हातीन दिल्लो आनी म्हणलें आवय बापायनो आनी पदोर मदनीनो हो उजवाड सदांच जळतो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यात आनी हो उजवाड कसलो हो उजवाड भावार्थाचो उजवाड हो उजवाड सदांच जळतो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यात क्रिस्त येता तेन्ना उजवाडाचें भुरगें कशें जाला अशें ह्या भुरग्यांक तुमी देख दिया म्हणली एक उतरां आमच्या पवित्र स्नानाच्या संदर्भान मणियारान उसारिल्लीं आमी पळयता आनी ह्या रितीर भावार्थाचो उजवाड ह्या बऱ्या करण्याचो उजवाड आमच्या बावरी आमी दाखय जाय आनी तो जावन आसा जिवाळ भावार्थ कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत सांत पावलो म्हणटा आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बागार भावार्थाच्या उजवाडान आमी चलता देखून आमी सोम्या संगी आसूं या सोम्यातोन पयस आसूं ताका मानवून चलचोच आमचो इरादो आमचो उद्देश म्हणटा एकच उद्देश आमी सोम्या संगी आसूं सोम्या लागीं आसूं सोम्यातोन पयस आसूं आमी उजवाडान चलची आनी हो उजवाड कसलो जेजून सांगलो तुमचो उजवाड संवसारा मुखार परजोळून दी ते तुमचे बऱ्यो करण्यो पळयोवन दीत आनी सर्गी आसच्या आमच्या बापाक महिमा दिवन दीत भावार्थाची वाट म्हणून आयच्या ख्रिस्ताच्या संदेशान आमी नियाळता भावार्थाच्या वाटेन मुखार समकोचें आमच्या युवा जाणांनी आमच्या भुरग्यांनी आनी आमी सगळ्या भावार्थ्यांनी ती मेळटा ती वाट समका जाय आनी जाकोबाच्या पत्रांत आमी पळयता आमकां हर एकल्याक 2 पांय आसात आनी मेळटा ह्या वाट मुखार समकाचें जाल्यार एक मेळटकान आनी एक मेळट वसाचें एक पांय मुखार दवरचें आनी फाटीं आसलो पांय परत मुखार हाडचे हे दोनी मुखार वेताना वाट सात आमी मुखार वेता आमी मुखार समकाता आनी त्याच प्रमाणे जाकोब म्हणटा भावार्थ आनी बऱ्यो करण्यो ह्यो 2 संगती कोणी म्हजे कडेन चॅलेंज मारता जाल्यार मारून दी आपणाक भावार्थ आसा पूण बऱ्यो करण्यो गरज ना म्हणून तें साध्य ना तें एका पांयान चललेलें बरी एका पांयान चलोवंक कश्ट उडखाणा मान वसाचे शिवाय चलोवंक जायना एका पांयान आनी त्याच प्रमाणे भावार्थ आनी बऱ्यो करण्यो
हांव म्हज्या बऱ्या करण्या मुखांत्र म्हाका भावार्थ आसा म्हूण दाखयता म्हणलें एक चॅलेंज तो उडयता आनी देखून भावार्थ आनी बऱ्यो करण्यो सांगात गेल्या शिवाय भावार्थ जिवाळ जायना देखून केदाळा ते दोनी सांगाता ना तो वळू आमी फकत जल्मान भावार्थी आनी सवयेन भावार्थी मात्र शिवाय जिवाळ भावार्थ आमचें तें आसूंक साध्य ना. सुरवेल्या पवित्र सभेचें जिवन हांवें आतां उल्लेख केलें तांचे मदें भावार्थ जिवाळ आसलो देखून पवित्र सभा फाटल्या सगळ्या 2000 वर्सांनी त्या सुरवेल्या पवित्र सभेचेरच केंद्रीकृत करून हर एका काळाची पवित्र सभा जिवाळ करूंक प्रयत्न करता आनी त्याच दिशेन आयच्या काळार आयची पवित्र सभा तेंच सुरवेल्या क्रिस्तांवाचें जिवन आमच्या मुखार दवरता आनी हें जिवन जियोवच्याक व्हडलो सांको आसल्यार साध्य जायना देखून आमी ल्हान पंगडांनी सांगाता मेळा जाय म्हणटा. ल्हान समुदाय म्हणली एक मांडावळ पवित्र सभेंत आयच्या दिसा चड आनी चड म्हत्वाची जावंक पावल्या. ह्या फावोर उळया ही फिरगज भोव ल्हान जावंक पुरो देखून हांगासर भावार्थ सडीत जिवाळपणान जियोवंक सगळ्या फिरगजगारांक एकामेकाची वळख आसा आनी देखून त्या रितीन जियोवंक साध्य आसा. पूण इल्लीशी व्हड आसलेल्या फिरगजांनी ल्हान ल्हान वाडे करून थंयसर वाड्यागार सांगाता मेळोवन ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची जमात चलोवन भावार्थ क्रियाळतरान जिवाळतरान जियोवंक प्रयत्न केल्ले आयच्या पवित्र सभेची मांडवळ जावन आसा. भावार्थ नातल्या वेळा पिडा झुजू आनीत भ्रश्टाचार फटकीरपण आकेरनांतलीं पातकां वायट असो अनुभव मरणाचें कठोर सत हें सगळें आमच्या भावार्थी जिवनाचेर काळो काडटा. भावार्थ ना जाल्यार आमकां हें सगळें ह्या संवसार आमचे बोवारी आमचे मदें आसलें स्विकार करूंक या तें पयस करूंक आमकां साध्य जायना. आनी देखून कुर्साचो सांजो हांव म्हणटा असालो भावार्थ असो काळोख जिविताची ह्या भावार्थाची ह्या आत्म्याची काळकी रात म्हणटा आनी ह्या काळक्या रातींत आमच्या भावार्थाचो दिवो आमी पेटोवची गरज आसा. भावार्थाची दिवो आमी पेटोवची गरज आसा. आनी असल्या काळक्या राती देवाचें हाजरी देवाचें हाजरपण भोगचें क्रिस्ती जिविताक एक पंतावन एक सवाल जावन आसा म्हणलें कुर्साचो सांजो हांव सांगता. आयच्या वाचपांचेर आमी गमान व्हरया. पयलें वाचप इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांतले इजाया प्रवादीचें आपोवणें. इजाया प्रवाद्यान एक दर्शन देखलें सगळें पवित्र देवाच्या सन्निधीन तो आसलो देवाच्या हाजरेंत तो आसलो आनी ह्या हाजरेंत सगळें पवित्रपण सगळें भाग्यवंतपण सगळें परजळ पळयत आसतना ताका बगलें हांव हांगा आसोंक ना फावो कित्याक ते देवदूत पवित्र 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 दळबारोसो सरेस्पो देव म्हणलें गीत गायताले आनी तसलो एक परजळ आनी पवित्रपण थंयसर आसलें आनी देखून ताका बगलें ह्या जाग्यार हांव आसोंक ना फावो कित्याक हांव मेळ्या वंटासो. आनी तो वळू देवदूतान हिंगळ्याचें कोलीतान ताच्या वंटाक लायलें आरे तुका नितळ केलां शुद्ध केलां तुजीं पातकां बोगसाल्यान तूं नितळ जालाय. आनी देवाच्या सवालाक तो जाप दिता कोण वेतालो आनी इजाया प्रवादी म्हणूंक लागलो आबळे हांव तयार आसां हांव वेतां. तो नितळ जालो. त्या एका देवाच्या हाजरेंत पवित्रपणांत भावार्थाची काळकी रात ताका भोगुल्ल्या वेळा देव ताच्या कुमकेक आयलो देवान ताका नितळ केलो आनी तो ताच्या मिसावाक आयतो जालो. आनी असलो संदेशाच्या सुवातेंत आमकां आयकूंक मेळ्ळो. पेद्रू आनी ताचे सांगाती व्रतेन ते पागी आनी त्या रतीन तांकां कांयच मासली मेळ्ळी ना. बागार जेजूच्या एका उतराक ताणें जाळ उडयलें आनी जाळ भरून मासली मेळ्ळी म्हणून आयची सुवार्ता म्हणटा. आनी एका रुखाच्या कामाच्या एका व्यक्तितावन हांवें पागीन मासली भागचें शिका जाय गी. भौशा ह्या पेद्रूक आनी ताच्या सांगात्याक लज बगली जालें जावं की पुरो जेजू रुखाडाचें काम ह्या सुताराचें काम ताच्या बापायची वृत्ती आनी असल्या कुटुंबांत जावन आयल्या जेजून ताका शिकयलें मासली पागचें. पूण जेजूचो उद्देश दुसरोच आसलो. आनी ह्या वेळा पेद्रूक बगलें हो मनीस पवित्र हो जावन आसा भाग्यवंत आनी ताचे मुखार हांव रावोंक ना फावो. देखून पेद्रूस म्हणटा म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या हांव एक पातकी मनीस. ताचें तें उणेंपण ताका जळकालें. मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या जिवितांत जें कितें खुर्साच्या सांजवान सगळी ती काळकी रात पातकाची वायटाची फटकीरपणाची झुजाची लढायची पिडेची येता आसतना आमी तो भावार्थाचो दिवो पेटोवन दवरूंक जाय. आमकांय इजाया प्रवाद्या बरी ह्या पेद्रू बरी आमकांय बोगा जाय. आमी ना फावो पूण देव आमच्या कुमकेक येता. आनी त्याच घडये पेद्रू आनी ताचे सांगाती जेजूचो फाटलाव करून गेले म्हणून सुवार्थ आमकां सांगता. देखून भावार्थ न्ही केवळ आमचे मात प्रयत्न
आमचे मात प्रयत्न जाल्ले जाल्यार तें फकत तें जल्मान आमी बावार्थी आमच्या वडिलांनी प्रयत्न केले आमकां उखान हाडले आनी पवित्रान दिलो आमी बावार्थी जाल्या म्हूण चिंता ह्या सवय असो बाबार्थ ते फकत आमी कश्ट जाल्यार सकाळीं उठता आनी मिसाक येता सवय असो बावार्थ तितले मात्र न्ही बगार बावार्थ देवाचें देणें जावन आसा देखून जेजून एक फावटी आपल्या सिसांक सवाल केल्लें मनशा पुताक लोक कितें म्हणटा आनी तुमी कितें म्हणटा ना तूं जावन आसा क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण पेद्रून जबाब दिल्ली आनी तो वळू जेजून ताका सांगलें हें तुका उगडापें केलें तुजें आसता की न्ही तुजें आसता की तुवें जबाब दिल्ली न्ही बगा सर्गी आसच्या म्हज्या बापान तुका हें उगडापें केलें देखून बाबार्थ न्ही केवळ आमचे प्रयत्न मात्र बगार देवाचेंय देणें जावन आसा आनी हें देणें देव आमकां दिता आयच्या दुसऱ्या वचपान सांत पावल कोरिंथकारांक बरोवन सांगता जेजू मेलो जिवंत जालो आनी आपोस्तलांक 12 जाणांची सांग ह्या 11 जाणांची सांग दिश्टीक पडलो ताच्या उपरांत आनी 85 जाणां बावार्थ्यांक दिश्टीक पडलो आनी आखरेक म्हाकाय दिश्टीक पडलो म्हणटा तो हें देणें म्हाकाय लाभलें बावार्थाचें देणें म्हाकाय लाभलें हें देणें देव आमकां दिता आनी देवासोवें आमचे प्रयत्न आमी गेल्ल्या वेळा ते बावार्थाच्या मेटांनी आमी मुखार आनी मुखार वेतले हांव आनी मुखार वचचें जाल्यार 2 पांय गरजेचे बावार्थ आनी बऱ्यो करण्यो जाकोबाच्या पत्रान आमकां सांगल्या प्रमाणे आनी अशें बावार्थाच्या जिवितांत आमी मुखार आनी मुखार वेतले हांव आनी आमी आशिल्ल्या शेवटाक पावतले हांव मोगाच्या भावा भयणीनो क्रिस्ताच्या मेटांनी बावार्थाच्या वाटेन म्हणलो संदेश ह्या फेस्ताचो युवा जाणांक आमच्या मतीन दवरन आज आमी नियाळ करता आसतना तुमी मस्त जाणांक सर वडिलां आसात आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवा जाणांक बावार्थाची उत्तीम देख दी जाय आनी उत्तीम देख दिवन आमच्या युवा जाणांक पवी सभेक लागीं दवरी जाय आयच्या काळार युवा जाणांक पवी सभेंत पयस वेचे अवकाश जायते आसात आनी देखूनच हें एक वेळा काळाचें लक्षण पारखून आदल्या वर्सा पापसाहेबान युवा जाणांचें सिनोद सभा पळयली आनी तातूंत हांव प्रेरीत जोड आमच्या DSCन ह्या वर्स युवा जाणांक समर्पण दिलां आमच्या युवा जाणांनी पयस वचून वचो युवा जाण आमकां जायचे युवा जाणांक पवी सभेक लागीं आसाचे इगर्जेक लागीं आसाचे समाजेक लागीं आसाचे बावार्थाक लागीं आसाचे आमच्या युवा जाणांतय मस्त थान आनी बूक आसा बावार्था खातीर ती थान आनी बूक थांबोवच्या खातीर जावंक पुरो नर्ग येतात लज येतात दाक्ष येतात जावंक पुरो तांणी ही लज दाक्षेण नोरगोवणी सांडून तांणी देवाक लागीं हेजें म्हणलो एकच उद्देश आमचे मतीन दवरून हें वर्स युवा जाणां खातीर आमी समर्पिलां देखून आमच्या युवा जाणांक आमी मार्गदर्शन दिया युवा जाणांच्या प्रेरण दिया युवा जाणांक आमी समजून घेवंक प्रयत्न करया तांणी आमचे इगर्जेक लागीं आसाचे पवी सभेक लागीं आसाचे देवाक लागीं आसाचे सांगात तांच्या जिवितांत एक बरो फुडार तांणी आपणाचे देखून तांच्या पासून आज आमी प्रत्येक तरान मागया आमच्या युवा जाणांक बरें शिकाप मेळोवन दी शिकले तसलें तांकां जाय जालें काम मेळोवन दी तांकां बरो फुडार मेळोवन दी बरी सैरीक मेळोवन दी हे बरें धार्मीक जिवन स्विकार करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें प्रेरण लाबोवन दी आनी ताचो बेस स्विकार करून तांचें जिवन नंदन जावं दी म्हणून प्रत्येक जावन ह्या संदर्भी युवा जाणां पासून आमी मागया आनी हो ह्या बावार्थाच्या वाटेन मुखार चमकोवच्याक आमकां पवित्र सभेन दिवचीं साधनां आनी विधानां आसात पयल्या सुवातेर मागणें मीस देवाचें उतर ह्या मुखांतर आमी देवाक लागीं आसतले हांव पवित्र सभेक लागीं आसतले हांव बावार्थान जिवाळ आसतले हांव पेल्याची सेवा माया मोगाची सेवा सेवे शिवाय क्रिस्तांवपण ना पेल्याक बरेंपण केल्या शिवाय क्रिस्तांवपण ना आनी देखून आमी बरेंपण करच्या खातीर आमचे युवा जाणांक प्रेरीत करीचे युवा जाणांक भोगोंक नजो आमी खंय वयचें कोणाची सेवा करची कोणाक कुमो करची देखून पवित्र सभेंत आसच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत आमच्या वाड्याच्या जमातींत आमचे युवा जाणांक लागीं हाडचे युवा जाणांक थोडे फावटी आमच्या फिरगजांनी कितें जाता की म्हळ्यार आमचे थोडे गुरकार आसात या मुखेली आसात सगळे ते आपल्या मुठी भितर दवरतात युवा जाणांक कांयच अवकाश दिनात युवा जाणांची तेलां तालेंतां जावं पुरो तांकां तालेंतां आसात ह्या वाड्या जमातीक येवन जावंक पुरो एक बायबल क्विज घी आनी कितें घी या खेळ मांडून हाडूंक घी आमचे मलगडे थोडे सगळे न्ही थोडे गुरकार आनी मुखेली अवकाश दिनात देखून युवा जाणी येनात देखून आमच्या युवा जाणांक माया मोगाची सेवा दिवच्या खातीर तांकां ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्या जमातीक येवचें बरी आनी थंयसर फकत येवचें आनी बसचें आनी वेचें न्ही तांकां तें आकर्शीत करना तांकां साध्य जाल्ले अवकाश युवा जाणांक आमच्या
गुरकारांनी आणि युवा मुखेल्यांनी अवकाश आमच्या युवा जाणांक वदक संदीचे आणि आमच्या जमातीक तांकां आमी आपण हाडिचे. तिसऱ्यान पेल्याची स्वनियंत्रण एक बरो बेस बरो फुडार विंसून काडचे जाल्यार आमचे युवा जाणे स्वनियंत्रण करची गरज. कित्याक तांकां तांच्या बेसांतावन तांच्या मुखल्या फुडारांतावन पयस वरच्यो वाटो आयच्या काळार मस्त आसात. आमी खंय पळयले खंयच्या इगर्जेच्या वाठारांत पळोवंक गेल्यार युवा जण फकत मॅटार बसतात या दोऱ्यार बसतात आनी आमच्या मोबायलार आसा शिवाय दुसरें खेळोंक सयत येनात. आमच्या ग्रावंडांनी आमकां ग्रावंडां आसात, आमकां हॉलां आसात, आमकां इस्कॉलां आसा, रूम आसा, सगळें आसा. दुसऱ्या हेर समुदायाक असले सवलत्यो नात, आमच्यांक आसात. आमचे युवा जाण ते तसो उपयोग करनात. देखून स्वनियंत्रण एका तराचें शिस्तेचें जिवन तें गरज. आमच्या युवा जाणांनी मालगाड्यांक मान आनी गौरव दिवचें गरज. आनी हें सगळें केल्ल्या वेळा मात्र आमचे युवा जण एका बऱ्या फुडाराक बऱ्या बेसांक पावतले. आनी आखरेक न्हयच इगर्जेच्या वाठारांत मात्र युवा जाणांनी आसचें, समाजेंत आमच्या युवा जाणांनी बरसाचें. समाजेंत हेर धर्मासोवें हेर धर्माच्या लोकांसोवें बरसाचें, हेर युवा जाणां बरसाचें. समाजेंत आसच्या युवा संघटनांनी तांणी मेळाचें आनी अशें समाजेंतूय आमचे युवा जण परजोळून येचे. आनी अशें जाल्याक आमी सदांच युवा जाणांक प्रोत्साव आनी अवकाश वदक सून दिल्ल्या वेळार आमकां आमच्या युवा जाणांक लागीं दवरूंक क्रिस्ताच्या मेटांनी भावार्थाच्या वाटेन फुडें व्हरूंक आमकां साध्य जातलें. आनी हें जावं दी म्हणून ह्या वर्साच्या फेस्ता वेळार बाळूक जेजूक मान करच्या संदर्भी बाळूक जेजू लागीं आमी प्रत्येक तरांनी मागया. आमेन. सतमंता देवाक, सरपदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत सांबावलो, हांवखान मरियतांत जल्मालो, पोन्स पिलाता काल ताणें सोंसले, ताका कुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवंत जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तेन्ना जुंयांनी मेल्ल्यांची मनसिबो करूंक येतालो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवानपण, ससणाचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या भावा भयणीनो, क्रिस्ताच्या मेटांनी भावार्थाच्या वाटेर आमच्या युवा जाणांनी आनी आमी सगळ्यांनी मुखार समुकोवच्याक देवाचो आदार आमकां गरजेचो. पळय आदार सगळ्या पवित्र सभेच्या सान्यांक विशेष करून युवा जाणांक मागया आनी आमच्यो सर गरजो सर्गीच्या बापा मुखार आतां आमी दवरया. मोगाला बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी खुर्सार आमचे खातीर मोरान बक्षांची देख दिल्या जेजू बऱ्या गवल्याची देख घेवन आपणा ताब्यान दिल्ल्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर आमच्या राष्ट्राच्या पुढाऱ्यांनी तांकां लाभलेलो सेवेचो अवकाश बऱ्यान गळसून आपलो स्वंत फायदो लेखी नासतना निस्वार्थीपणी लोकांच्या आनी राष्ट्राच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांचे बरें मोन रस म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला बापा, युवा जनांक समर्पिल्ल्या ह्या वर्सा मागता आमी सर युवा जाणां पसत वायट सवयेक बली जायनासतना क्रिस्ती मौल्यांनी बरोवन पवित्र सभेच्या मिसावांत भागीदार जावं तांकां उर्बेस्त कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मुखल्या दिसांनी परीक्षा बरोवच्या सर भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे लिसव बऱ्यान शिकोवन परीक्षेंत उत्तीर्ण जावं तांकां तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. परगांवांत वावर करतल्या आमच्या फिरगजगारांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचो वावर सफल कर. तांच्या कामान तांकां तृप्ती मेळो. तशेंच मरण पावल्या आमच्या फिरगजगारांचो आमी उगडास करता. तांकां ससनाचो विशय फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हे फेस्त संभ्रमूंक तशेंच सांकोबाच्या कामाक उदार मनान दान दिल्ल्या वावर केल्ल्या आनी सेवा दिल्ल्या सर बऱ्या मनाच्यांक तूं बेसावांनी बर. तांचो सॅक्रिफीस 100 वांट्यांनी तूं तांकां पाटी दी. जिणेंत तृप्ती, शांती, समाधान आनी बरी भलायकी तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हे आयचे मिसाचे बलिदान भेटयल्या विगारवार मनादीक बाप मॅक्सिम नोरोनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या दियेसेंत ताणें दिवची सेवा आनी ताणें करचो वावर फळाबरीच जायशे कर. ह्या बागी दिसा आमच्या संतोशांत वांटेली जावंक ह्या मेजा भोंवती आजार जाल्ल्या सर आमच्या सैऱ्यांचेर, इश्टांचेर आनी मोगाच्या मनशांचेर तुजो कृपेचो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
हे फेस्त आचरसून त्या सर फिरगजगारांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमी सर्वांनी माया मोगान एकवटीत जावन हे फिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक तुज्या पुता बाळक जेजूची बेसाव आमचेर तूं वत आनी आमच्या सर गरजाम आमकां तूं पाव आनी सर वायटा अनवरांतले तूं आमकां राखण व्हर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. थोडो वेळ आमच्या खासगी गरजां खातीर मौनपणी आमी मागया. आमच्या कुटुंबान, आमच्या वाड्यान, आमच्या फिरगजेन आसच्या युवाजाना बसोत प्रत्येकदा मागून तांचो आमी उडास काडया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या सर बऱ्या देण्या बसोत आमी तुका अर्गां दिता. परत सडीत गरजो तुजे लागीं आमी मागून घेतल्यात. उपकारी मनान हे सर गरजो आमचे तेसांवां आमच्या काळजाच्या अत्रेक तुज्या मुखार दवरता बापा. तूं त्यो मानून घे आनी आमी सर्वांनी आनी विशेश करून आमच्या युवा जाणांनी तुज्या पुताच्या मेटांनी भावार्थाच्या वाटेन समकोंक आदारांनी करपा लाभय. ही सर आमची मागणी बापा आमी तुका भेटयता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
भावा भयणीनो आमचे हे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता दोसलें जावं म्हण मागात. बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमचे शुभेच्छा देवा सर्वेस्पर माननी. मोगाळ बापा आमच्या रचणारा हो उंडो आनी दाकासोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमचे अस्कत कुडीच्या पोशणाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या आत्म्याकी ससनाच्या जिविताचें पोशण जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या महिमेवोन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत फातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबार्ताचो गुड परगटुया. Amen.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेल्या मासो मेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पळय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्ल्यान ती आमच्या भाव भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ फळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मर्या देवाचे माये संगती, भगिवन जुजती सोपती, भगिवन धर्मदुता आनी सर काळी, भगिवंत आंतोन सान फ्रांसीस आसिसी तुका मानवलन त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मौनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. सर्वेस्परा सर्वायठांतली आमकां निवार दया करून या जिवितां सोबस काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान त्रेकतनाक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाट. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनात. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढले
देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाबली आमी सर्व सुभागी सगळ्यांक भितर येवचें म्हाका फावना पूण ह्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Durbolha
आमच्या बापा एका उड्यान आनी एके कालसेन तुवें आमकां वांटो दिलाय जेजू सवय आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सफळ कर होस जावं आमचो संतोष हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो देवाचो आशिर्वाद जोडूंक आमच्या तोकलो बागोवया सरपदवेदार देव खनवाळेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जाणवायेची वळख तुमकां फावो करूं भावार्थाचे शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या करण्यांनी तिरायेन वाडोवंक तुमकां कृपा दिवं शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तसो मोगाळ देव तुमकां आपणाशी सोलोवन व्हरूं आनी सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देव आनी तुमचे सवे सदां आसो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा बाळकू जेजू आमच्या पिरगजेचो पात्रून ह्या फेस्ताचे रास रास उल्हास आनी सर्वांके हांव संतोष परत हे भागे फेस्त मागता बाळक जेजूची परत बेसांवां आमच्या आंगला जमल्ल्या सुमेस्तांचेर तशेंच भक्तिवंतांक आनी ताचेर विस्वास दवरून भावार्थांत ह्या फेस्ताच्या संभ्रमांत भाग घेवंक पयस तावन आयिल्ल्यांक लागीं तावन आयिल्ल्यांक आनी ह्या इगर्जेच्या सुत्तुरांत आशिल्ल्यांक सर्वांके परत हांव बागे फेस्त मागतां आज ह्या संभ्रमीक मिसाक प्रधान याजक जावन आमचे मंगळूर दिएसीचे लोकामोगाळ विगार जराल भौमानादीक बाप मॅक्सिम एल नोरोन्ना हांकां आमच्या पिरगजेच्या नांवी तुमच्या सुमेस्तांच्या नांवी मनपूर्वक उपकार बावडतां आनी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या वक्ता आमच्या पिरगजेचो उपाध्यक्ष जावन आसो मानेस्त गिल्बर्ट डिसोजान फुलांचो तुरो दिवन तांकां मान करेज म्हणून विनंती आनी ह्या फेस्ताच्या संभ्रमांत संतोष जावंक तशेंच हांगासर आल्तारेर मस्त याजक आसून आमचे सर्वांचेर मागोवंक बाळक जेजूची बेसांवां हांगासर आयिल्ले लागीं तावन आयिल्ल्यात पयस तावन आयिल्ल्यात आमच्या वारड्याचे याजक आसात आनी तशेंच हांगासर मस्त विविध जाग्यांनी आयिल्लीं धर्मीक भयणी आसात तांकां सुमेस्तांचो हांव उपकार बावडतां